government wants to demolish a Goan heritage structure. I mean, how bad is that? Haven't we learned our lessons yet? Well, the Goenkar NGO revolted the same, not only revolted the same, they recommended and they gave them options where the government could actually renovate the building instead of demolishing the building. They had a press conference regarding the same and Jikliks covered it. Let's go and check it out. काली दोन दिस माध्यमांतन कौन कि काणकोण के कई उदरगति के प्रोजेक्ट काणकोण ये उदरगति प्रोजेक्ट एक दोन सोड़े जैसे हेर सभी जे प्रोजेक्ट आता है वेलकम करते हैं। दोन प्रोजेक्ट मुझे कि काणकोण की जी आता सद्या जी प्रेजेंट म्युनिसिपल बिल्डिंग आता ती बिल्डिंग पुर्तुगेज एरा मे पुर्तुगेज टाइमा वी बिल्डिंग आनी हेरिटेज बिल्डिंग ही हेरिटेज बिल्डिंग जेना मोड़ तेजेर परत एक न्यू बिल्डिंग बनप ये आपको योग्य दिसना हाथ आमी विरोध करपाक शकना पूण एक सजेशन दिवपा खातीर काणकोण म्युनिसिपल सजेशन दिवपा खातीर आयज प्रेस कॉन्फरन्स आमी सगळ्यांक आपयले हेची विस्तार माहिती दिवपाक जे हेरिटेज जे आमचे काणकोणांत जे जागे आनी बिल्डींग आसा तेजी आमी थोडी माहिती जो हिस्टोरियन आमचो गोंयचो हिस्टोरियन आसा प्रजाल सकारदांडे हेका आमी मेळोन हेजी विस्तार माहिती दोन वर्सां पयलीं आमी हेजी माहिती ते कडच्यान घेयिल्ली त्या हितूंतल्यान तेणें आमकां काणकोणच्यो एक दवरणें जें नगरचें जें पुर्तुगेज टायमार दवरणें म्हूण जें पळय त्या फातराचें जें पळय हें करून तें एक तेणें आमकां दाखयल्लें की बिल्डींगी एक दाखयल्ली आनी हेजे पयली ज्यो बिल्डींग आसल्यो त्यो मोडूनय गेल्यो पूण ही एक बिल्डींग हिस्टोरीक आनी श्री मल्लिकार्जून विद्यालय हायस्कूल म्हळ्यार जें सेना कुंभोत्सव तें इस्त्रेस म्हूण जें पळय एक आमचें इस्कॉल आसा तें एक हॅरिटेज एक हितून येता म्हूण तेणें आमकां स्पश्ट करून दिल्लें तेन्ना ह्या माध्यमांतल्यान आमी काणकोण नगरपालिका म्युनिसिपाल्टी एक अपील करपाक शकताय की सोदताय की ही जी पळय बिल्डींग आसा हॅरिटेज बिल्डींग आसा त्यो नेमक्यो काणकोणांत एज पर हिस्टोरियल फक्त दोन उरले म्हणटरी त्यो तुमी मोडना आसतना ती बिल्डींग बऱ्या पैकी तेजें स्ट्रक्चर आसा तें बरें आसा ती मोडना आसतना रिस्टोर करून रेनोवेट करून समज ते थोड्या पयशां भितर समज हें केलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता की आमी एक 50 वर्सां ते बिल्डींगेर कांयच जावपा ना अशें आमकां दिसता हेजी फुडली डिटेल तेजी हें आसा की काणकोणांत कितली बिल्डींग जाल्यो कश्यो जाल्यो त्यो कश्यो ऑक्युपाय जाताय आनी कितली पासून तेजो उपयोग जाता हेजी विस्तार माहिती आमच्या एन जी ओचे जनरल सेक्रेटरी विकास भगतान सोदून हें करतो। काणकोणांत पयलीं आमचें एक हॉस्पिटल आसलें हेल्थ सेंटर आसलें तें नवीन जातकीर फाटल्यान जें आसा आतां पन्ने ताजो आतां म्हाका दिसता कोविडा लागून पडपाक उपयोग जाला बाकीचे ते तशेंच पडून आसा ताजो कांयच उपयोग जायना। दुसरें एग्रीकल्चर आतां नवीन बिल्डींग बांदपाचें म्हणजे एग्रीकल्चर जें आतां करंट मामलेदार बिल्डींगे आसा तो जागो खाली उरतलो। नवीन मार्केट केला तुमी पळयलें आसलें फ्रुट्स मार्केट जावं वेजिटेबल मार्केट केला वयलो जो भाग आसा तो तसो पुरायपणान बंद आसा आनी ताजो उपयोग खऱ्या अर्थान जायत ना की तशेंच लाख अशे पयशे मोडून ती बिल्डींग बांदली तेजे मेंटेनन्स सोडूनच दिया तूं वचून जर तुमी पळयत जायत नवीन बिल्डींग कोण म्हणचो ना। त्याच बरोबर फीश मार्केट जें आसा त्या फीश मार्केटाक हें मोडून 3.5 कोटी खर्च करून नवीन बांदपाक सोदता आनी बांदल्या म्हाका दिसता 15 वर्सां सुद्दां जाली न्हय। आतां प्रत्येक वेळार तुमी नवीन बिल्डींग बांदप आनी ती मोडप आनी नवीन बांदप हें म्हाका कळना म्हणजे
लोकाल्या पयशांचो कशे पद्दतीन तुमी नाशाडी करतात. उदाहरणाक एक बिल्डिंगेक तुमी गुजो लागलो म्हणल्यार ती बिल्डींग बंद मोडली उडयली, त्या बिल्डिंगेक विचार जाला आतां मोडली तशीच आसा. फीश मार्केट आसा, म्हाजी माहिती आमी अभ्यास केला त्या प्रमाणे एका 3.5 कोटी नवीन बांदची पेक्षा ती रिनोवेट जर केली जाल्यार 10 ते 20 लाखां भितर जाता. म्हणजे जवळजवळ कितलेशेच 3.5 ते म्हणजे 3 कोटी सुमार सरकाराच्या हांगा म्हणजे मुन्सिपालिटीच्या सालवार करपाक जाता. आमचे जे बिल्डींग आतां ते मोडपाक सोडटात म्हणजे 10 कोटी काणकोणची नगरपालिका आसा ती जर पळयली जायत ती सगळं कितलीशीच वॉर्ड आसा ती योग्य पद्दतीन ताचो उपयोगूच जायना. थोडे कडेन ट्यूबलायटी करून दवरला, थोडे कडेन नाल्ल बंद दवरला. ती जर आसा तशीच रिनोवेट केली म्हणजे आमी म्हणटा तें रिस्टोर केली. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान CMC सांगपाक सोदतां, जर CMC जर दिसता की आमची मदत जाय जाल्यार आमी कशे पद्दतीन आर्किटेक्ट आमचे कडेन बरे आर्किटेक्ट आसात, आमी फुकट विदाउट एनी कन्सल्टन्सी फी घेनासतना ती कशे पद्दतीन कमी पैशां भितर जावपाक शकता. म्हणजे सदर 2 कोटी भितर जाता, परत ते 8 कोटी नगरपालिकेचे दुसरे कडेन उपयोग करपाक शकतात. आमकां सद्याक गरज आसा ती STP प्लांटाची सामकी अत्यंत गरज आसा. जे काणकोण आसा ते काणकोण निवळ दवरपाचे आनी कसलीच घाण नासतना तर दवरतलो जाल्यार STP प्लांटाची सामकी, कारण आमी अर्बन एरियेक पडटात, सामकी गरज आसा. मुन्सिपालिटीन ताचेर लक्ष दिवचें, ते पयशे थंय STP प्लांट बांदपा खातीर उपयोग करचो. आमकां सायकलिंग करपा खातीर फुटपाथ ना, ती फुटपाथ किंवां वॉकिंग करपा खातीर फुटपाथ ज्या जाग्याचेर शक्य आसा थंय नगरपालिकेन लक्ष घालचें. जेन्ना नगरपालिका निवडून आयली म्हणजे 2015 खरें म्हळ्यार 10 कौन्सिलरांनी एका जाग्यार बसपाक जाल्लें, आनी आमी फाटल्या 5 वर्सां खातीर कितें करतले हाजेर एक प्लॅनिंग जावपाक जाल्लो. एकॉर्डिंगली त्या प्लॅनिंगा प्रमाणे तें जावपाक जाल्लें, तशें नगरपालिकेन खंयच केलें ना. आतां ही जी ह्याच फाल्यां जें पळय तें इनॉग्रेशन करपाक ती 2012 म्हाका दिसता पयलीं आमचे फर्गेस्त फ्रांसीस डिसोजाच्या हेणी येवन तें केल्लें आसा. ती मागीर आमी एप्लिकेशनूय केल्लें की ती बिल्डींग म्हणून आतां रिस्टोर करची म्हणून आर्किओ एन्ड आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाकय आमी लॅटर केल्लें आसा. मागीर ताजे नंतर तें बंद जाल्लें. आतां खंय तरी म्हाका दिसता इलेक्शन जवळ पावला, नगरपालिका कित तरी काम करता हें दाखोवपा खातीर जर तुमी करतात लोकांनी पयशांची नाचाडी जाल्यार तें योग्य न्ही. तशें जावपाक जायना. लोकांक शेवटाक हे टॅक्स पेयराचे पयशे ते योग्य पद्दतीन योग्य प्रमाणान आनी योग्य वाटेर यूज जावपाक जाय. परस्पर हे जे निर्णय घेतलात आमकां बरोबर दिसना म्हणून आमी परत एकदां तांचे कडेन मागतात की तुमी आमची मदत घेयात, आमी कशे पद्दतीन ती रिस्टोर करपाक जाता आनी कशे पद्दतीन कमी पयशां भितर जाता तें आमी तांकां दाखोवन दिता. म्हणजे पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन कशी बिल्डींग आसतली, सुंदर करपाक जाता, वयर फ्लोर यूज करपाक जाता, सुंदर पद्दतीन आसा त्या पद्दतीन करपाक जाता. विनाकारण मोडप आनी वायट एलिफंट करून करप आनी दवरप हें योग्य न्ही. एक उदाहरण दिता, तुमी आमकां सांगलें सिंगापूरच्या पद्दतीन आमी बस स्टँड बांदलो म्हणून, त्या बस स्टँडाचे मेंटेनन्स जायना खंय चुट्ट घालपाक पडली आनी मागीर ताका पत्र घालपाक पडलें. अशें जर दर वेळाचे तुमी सरकारी पयशे जावं लोकांले पयशे जर नाशाडी करून वायट एलिफंट धवो हत्ती बांदून मागीर तेजी मेंटेनन्स जायनासतना करप, मुन्सिपालिटीन हेजेर 10 फावटी विचार करचो. अशें आमी ताका लागून स्पेशली म्हणजे हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक पडले. आमचें इंटेन्शन तेंच आसलें की आमी विरोध करनात, उदरगत जाय पूण पयशांची नासाडी करूंक नाका आसली उदरगत आमकां नाका. आनी खंयच्याच काणकोणकाराक ती नाका, पोर्तुगालीन ती आसा आमचे कडेन आनी कांय ना. तशें तुमी बांदलेले 10 वर्सां म्हळ्यार 10 किंवां 15 वर्सां वयर बिल्डींग चलना आनी ही 100 वर्सां फाटली, तेजे नंतर ती हॅरिटेज जाली. ती बिल्डींग तूं मोडून थंय नवीन बिल्डींग बांदपाक कोणाक कावन्सिलराक कॅबिना, वायस चॅरमॅनाक कॅबिना, कित्याक जाय? काम करणारो मनीस जर खरेंच जर तुमकां काम करपाक येद्याशा रुमा भितर काम करपाक जाता आसा तो जागो तुमी सारकोच उपाय केलो ना, नाल्ल बोल्ला, ट्यूबलायटी बंद दवरला, तो जागो तुमी यूज करचो. परत तेजेर तुमी त्या ह्या निर्णयाचे बाकीच्या तुमच्या बाकीचे ज्यो तुमी कितें करपाक डायजेस्टर जावं कचऱ्याची समस्या जी आसा तेजेर तुमचे खर्च करपाक ताजेर आमचो विरोध ना, पूण हाजेर आमचें कांय सजेशन आसा की मुन्सिपालिटीन नगरपालिकेन हाजेर विचार करचो म्हणून. Well, I believe that our government should actually take the initiative and renovate and maintain the Goan heritage structures. It's a pretty messed up thing when even all of us
We go out there and we just demolish our ancestral Goan houses and build this concrete jungle. I would really like to send this message to the Goa government to please renovate and maintain this ancestral structures of ours.